Sonsaran yeta deu no shiburoita de soderati itle orsa utolo ani kedna motolo konak namaiti jaun tu gorib o jaun tu gires motos kata mati un borea corneanțo sodan sugras cota cui nastana zati cati iatrani picerani selvi tu ven zolena iatra con pavo nanzalear apoi la retalo marunda ectinga ce poise sango naslo muntalo dita tengeta au ci doco di ungelo dukan polla एक एक गांव कोणाच्याय तियात्रांत तूं आसत जाल्यार मांय पांय भुरग्यां काडटाली कॉमेडी तुजी पळोवन व्हडल्यान बोबो मारून भुरगीं आसताली इंटरवाल पोट्टोज आपल्या मांय पांय घेवन तुजेशी येताली तुका मोदें उबो करून तुंय तांकां वेंगेन दोरून तुजो फोटो काडटाली कितल्या कालत्या उतरांची जावून आसा तुजी गोरकान सदांच तुका आदार दिताली घरान तोशी तियात्रान तुजेच भाशेन तियात्र नाचोन नांव हाडलां पुतान मायरानान घर कानी कानी दोगूय पुतान दोरून तूं गेलो ह्या संवसारान म्हज्या 54 तियात्रान तूं नासतलो काय म्हूण तुका विचारतालो पयलो म्हज्या तियात्रान नाच उपरांत तुज्या तियात्रांत हांव जेरूल येतलो रेस्पेद तुका दिवन म्हजो तियात फाटी दवरून हांव तुका नाचतालो तियात्र म्हजो तयार आसा पूण तियात्रान नाचोंक आतां तुका खंयसर सोदतलो मुनीस आमी चिंता जायते पूण आमकां जाय तशें घडोना जिवी दे
देवाच्या आतान आसा, हे आमी विसरोंक फावना। आदिवस इश्टा तुका म्हणटा, परत तूं आमकां मेळचो ना। देवान वेंगेन घेवूंक मागता, आनी कांयच मागोना। देवान वेंगेंत घेवंक मागता, आनी कांयच मागोना। दुनिया भुरगीं आमी तुजी, बाबा सेल्वी उगोड तुजी दारां सोर्गींची।